जानेर 2023 ते मे 2023 मेरेन गोंयांतल्यान मोटार वाहन प्रकरणाच्या तुलनात्मक निवेदनांतल्यान येरादारी उल्लंघनात चिंतेची वाड दिसून येता। ह्या काळांत वट्ट 2,59,459 केशी नोंद जाल्यात। तातूंत 2023 वर्सा खातीर एकूण 15.12 कोटी रुपया दंड म्हण एकठांय केला। सगळ्यांत चड प्रमाणांत आशिल्लो गुन्यांव म्हळ्यार ओव्हर स्पीडिंग। हातूंत मोटार वाहन कायद्याच्या कलम 183 खाला 5,134 केशी नोंद जाल्यात। त्यान भायर बेपरवा रितीन गाडी चलयल्ल्या खातीर तशेंच तांबडे सिग्नल तोडिल्ले खातीर आनीक 2,434 केशी नोंद जाल्ल्यो आसा। थांबपाच्या चिन्हाचें उल्लंघन, गाडी चलयतना मोबायल वापरप, येरादारीच्या अधिकृत प्रवाहाच्या आड गाडी चलोवप अशीं 5,256 प्रकरणां आसात। सोरो पिवन गाडी चलोवप हुस्क्याचो कारण आसा अश्यो 4,570 केशी नोंद जाल्यात। सीट बेल्ट नासतना गाडी चलोवप 1,297 केशी, चड प्रवासी व्हरप 19,100 केशी, हेल्मेट नासतना गाडी चलोवप अश्यो 7,500 केशी आसात। तशेंच गाडी चलयतना मोबायल फोन वापरप, प्रतिबंधीत वाठारांनी ओव्हरटेक करप, येरादारी संकेताक पाळो दिवनाशिल्ल्या हेर जायत्या उल्लंघनांचेरय ह्या निवेदनांत भर दिल्या। हें उल्लंघन रस्त्याच्या सुरक्षेक धोको निर्माण करता आनी येरादारी नेमांची खर अंमलबजावणी करपाची गरज आसा हाचेर भर दिता। 2022 खातीर अधिकाऱ्यांनी 6.63 कोटी रुपया तालांव एकठांय केला। ह्या दंडांतल्यान मेळपी येणावळ रस्त्याच्या सुरक्षेच्या उपायांक चालना दिवपाक येरादारीची मुळावी बांदावळ सांबाळपाक म्हत्वाची भुमिका करता। येरादारी उल्लंघनांचो आंकडो वाडत आशिल्ल्यान जागृताय उपक्रम वाडोवपाची गरज आसा आनी येरादारी नेमांची खर अंमलबजावणी करपाची गरज आसा। अपघात टाळपा खातीर आनी गोंयच्या रस्त्याचेर येरादारीचो सुरळीत प्रवाह करपा खातीर वाहन चालकांनी सुरक्षेक प्राधान्य दिवप गरजेचें आसा। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।